सहज एक तकलेन विचार येयलो आनी म्हटलें तुमच्या मुखार शेअर करया. जेन्ना आमी मोबायल घेवपाक वयता किंवा जेन्ना खंयचीय वस्तू आमी घेवपाक वयता तेन्ना आमी तेजेर खूब विचार करता, तेजेर स्टडी करता, त्या शोरूमान वयतकूच तेजे फिचर्स विचारता किंवा तेजे बद्दल म्हायती काडून घेता. पण हेच आमी जेन्ना इलेक्शनाक कोणूय उबो रावता तेन्ना हें आमी कित्याक करिना? भलेही आमी तेजे बद्दल 100 फिचर्स नाका विचारया, बट बेजीक मिनिमम तेणी कितलीं कामां केल्लीं आसा, तेणी तेजो मॅनिफेस्टो चॅक करपाक शकता काय शकना आमी? तेजो फुडलो प्लॅन कितें आसा? तेणी फाटल्यान कितें कितें केल्लें आसा? किंवा तो सांगिनासतना कितपत आमचीं कामां करपाक शकता? हें समजप तितलेंच म्हत्वाचें आसा न्ही. एक समजून घेया, जे खंयच्या पॉलिटिशियनाचें एकूच काम आसा. वेगळे वेगळे स्तर आसतले, जे पोस्ट आसतले, पण तेजें बेजीक आनी मूळ तेजें एकूच काम आसा, समाजसेवक. समाजाचें काम करप. पयशे वांटप ना वांटप हो सगळो वेगळो भाग. पण एक समाजाक सेंटर धरून समाजाचे रिलेटेड डेव्हलपमेंट करप, लोकांच्या मदीं डेव्हलपमेंट हाडप विदावट एनी नेगेटीव इंटेन्शन, हें तेजें सगळ्यान व्हडलें कर्तव्य आसा. जेन्ना आमी खंयचो लिडर चूज करता तेन्ना ह्यान फुडें तरी विचार करून चूज करया. बेजीक गजाली तेजे मदीं पळोवया, तिणें कितें डेव्हलपमेंट केल्ली आसा. जर भलेही तिणें 15-20 वर्सां घालयल्लीं ह्या पर्टिक्युलर एक लिडर म्हणून, जाल्यार नवीन चेहऱ्याक हाडपाक ट्राय करया आमी, न्यू चेहरे दवरया, ताका निवडून हाडया, जेणे करून आमकां एक होप तरी मेळटलो. जेणे करून आमी गाळयो घालतात खबर आसा की ह्यो कांयच काम करना आनी तोच निवडून येता, तें तरी निदान बंद जातलें. आयज प्रत्येका कडेन मिडिया आसा, प्रत्येका कडेन फोन आसात. जागे जायात, उठात, चॅक करात. पर्टिक्युलर तो रिल्स बरे बरे घालता, तो बरें बरें उलयता म्हणून ताका निवडून हाडपाकूच जाय हेची गरज ना. विचार करा हेजेर.